स्वच्छ भारत नितळ गोंयच्यो बकतछायो कुचेले मारिल्ल्यो दिश्टी पडटात। कुचेले गोटणेश्वर देवस्थाना फाटल्यान कोयर उडोवपाचो स्पॉट जाला। कोण तरी समाज विजवाट्यांनी घाण करप आनी लोकांनीच नितळ करप, मागीर नितळ गोंय राखपा खातीर सरकाराचो दंड आनी नेम कितें फायद्याचे? पळयात नितीक्षा गांवकराचो रिपोर्ट। कुचेले जे गोटणेश्वर देवस्थान आसा ताच्या फाटल्यान एक नल्ला आसा। ह्या नल्लान आयज आमकां इतली घाण पळोवपाक मेळटा, इतलो कोयर दिश्टी पडटा। लोक हांगा हाडटा आनी एवरीडे गार्बेज डंप करता। हांगासरल्या थळाव्यांनी खूब फावटी म्युनिसिपालिटी कडेन कंप्लेंट केली की हो जो कोयर आसा एवरीडे क्लीन जावपाक जाय, पूण आजून मेरेन म्युनिसिपालिटी हेचेर कांयच लक्ष दवरिना। तशेंच हांगा जो रस्त्या कुशीक आसा थंयय आमकां कोयर दिश्टी पडटा। दर वर्सा ह्या गोटणेश्वर देवस्थानाचो वर्धापन दिन आसता। त्या निमतान हांगासरले जे थळावे आसा ते एकठांय जावन हांगासर ही सगळी गार्बेज आसा क्लीन करता, पण म्युनिसिपालिटी कडेन इतल्यो फावटी कंप्लेनी दिवन सुद्दां हे जे डिसिल्टिंगाचें काम आसा ह्या नल्लाचें ते आजून मेरेन जाल्लें ना। तशेंच हो जो नल्ला आसा हे सगळें पाणी व्हांवून एका झरीक मेळटा आनी हांगासरले थळावे ह्या झरीन गणपती बुडयता। खंय तरी जेन्ना गणपती ह्या झरीन बुडयता तेन्ना हो जो नल्ला आसा हो क्लीन जावपाची गरज आसा। बिकॉज आयज आमी पळयतात वयतात थंय आमकां गार्बेज दिश्टी पडटा, ब्लॅक स्पॉट्स दिश्टी पडटा। खंय तरी आयज म्युनिसिपालिटीन ह्या सगळ्याचेर कारवाय करून हो जो नल्ला आसा बेगीनच्या बेगीन आयज क्लीन करपाची गरज आसा। आनी आतां आयकात थळाव्यांच्यो कांय प्रतिक्रिया। प्रश्न फक्त कोयराचोच ना, व्हाळाचें उदक बुरशें जाता हेंवूय तांची एक खंत। पालिका कानामनार घेना ही दुसरी खंत। आता पळय आमी हे जमले आता सगळे नालो हा पळय हा पळय कोलवाळ टू म्हापसा तो आमी साफ करपाक जमल्या। वर्साच्या वर्सा आमी साफ करता, कित्याक आमच्या वाडदिसाच्या निमतान आमी तो साफ करून घेता। आमी आमच्या म्युनिसिपालिटीक सांगता, पंचायतीक आमी सांगूंक वचना, म्युनिसिपालिटीक सांगता। आता कितें डिसिल्डिंग करपाक मेचे 15 तारखेच्यान JCB घालतले ते WRD, पण त्याच्या पयलीं आमकां हे साफ जाय न्हू। आमचो वाडदीस पयलीं येता न्हू किती प्रमाणे, ताका लागून आमी पयलीं आमी साफ करता। तांकां रावना, तेंची वाट पळयत रावना आमी। ते येता मागीर डिसिल्डिंग करता, कितें क्लीन करता ते तेंचेर मागीर ते पावसा पयलीं करता। सो आतां आमी सदांच पळयता की हांगा सदांच कोयर आसता। कोण हाडून उडयता इतलो? हे भायले लोक हाडून उडयतात। कितें आसता त्या वटेन शिवोलचे सडयातले कामुर्ले सगळे सराउंडिंग लोक आसता पळय ते हाडून हांगा डंप करतात। आमी तांकां खूब फाटी फोटो काडून धाडले, म्युनिसिपालिटीने हे केले, पण तेंचेर कांय एक्शन जायना। तो वारान मागीर सगळो नाल्यान येता कचरो। सो आतां हो कोयर जो आसा म्युनिसिपालिटी तुमी कंप्लेंट बीन दिली की क्लीन करपाक जाय म्हणून? क्लीन करपाक आमी वार्षिक तांकां सांगलेलें आसता की आमचो वॉर्ड मेंबर आहा तेकाय सांगलेलें आसता आमी, आनी सुपरवायझरी आमचो तेकाय सांगलेलें आसता। पण एक्चुअली डे टू डे कलेक्ट जावपाक जाय ती गार्बेज कलेक्ट जाता? ती कलेक्ट जाता, पण आतां कितें जालें पयर एक इन्सिडेंट घडलो हांगा थंय की 4 तेंचे डबे कोणी तरी अननोन पर्सनांनी उलपयले। ताका लागून आतां 4 दीस जाले डस्टबीन व्हरोंक आमच्या घरा कडेन येवंक ना ते, आमकां प्रॉब्लेम जाल्लो आसा। आतां पळय आमी दर वर्सा हें करता। आतां हो व्हाळ भरोन येता पावसान आनी सगळें येता ते हांगा शिरकाता। आमी खूब फाटी सांगलें, आतां तो 5 सालां म्हणटा तें करता म्हणटा, पण आजून कांय करूंक ना। थंय सकयल झर आहा तो झरीर वयता। झरीर गेल्या उपरांत कितें जाता, आमची घरां ही मोरयेचें उदीक गेलें कितें गेलें आमकांच टार्गेट करता। बस तो हे करसून येता न्हू, पंचायतीचें येता, टार्गेट आमचो वाडो जाता न्हू। सो तुमकां कितें प्रॉब्लेम हांगा फेस करचें पडटा? उदीक झरीर वयता न्हू। आतां झरीर येता हेल्थाचें कितें करता, आमच्या घरांनी वयता। हांगा वयर वचना, व्हडले व्हडले आहा कोणी करिना कांय करिना। झरीर आमी गणपती विसर्जन करता। विसर्जन करता कारणान हे सगळें घाण आहा पळय ही सगळी झरीन वयता आमची। आमकां विसर्जनाक ते घाणीन गणपती विसर्जन करचें पडटा, आनी तो मोठी समस्या आहा। सो पावसान हांगा कितें जाता प्रॉब्लेम? पावसान सगळें उदीक वयलें येता, सगळें नाला येता। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, जवाहर बर्वे आनी संगीता ओली।